नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट तुमचं सगळ्यांचं स्वागत करता मतदार राजा ह्या कार्यावळीन आणि आयज आमी आसा कुंकळे मतदारसंघात. मतदार राजा ही कार्यावळ तुमकां सगळ्यांक जशें खबर आसा डेव्हलपमेंटा बद्दल जालां जावं ना किंवा जे प्रॉमिसीस दिल्ले ते प्रॉमिसीस निभयल्या काय ना हे सगळें पळोवपाचो एक प्रयत्न आणि एक लिडर कसो आसचो, लोकांक लिडर कसो जाय हे सगळें दाखोवपाचो एक प्रयत्न आमी करता. आणि आयज कुंकळे मतदारसंघान आयल्या आमच्या बरोबर आमचे स्थानीक रिपोर्टर सावयो बाब हांगासर आमच्या वांगडा आसतले आयचे हे फूल कार्यावळ. बट एक गोष्ट सांगपाक सोदता की सावयोची तब्येत बरी ना आणि तरी आसतना ते आयज आमच्या वांगडा हांगासर आसा. सावयो वेलकम टू द शो आणि थँक्यू व्हेरी मच टायम दिला म्हूण. आणि एक गोष्ट तुमकां खूप कमी काम दितले मात्र नक्की आयज सावयोन मातशें रेस्ट घेतल्यार चड बरें दिसता गाडयेनून. बट आमी ज्या जाग्याचेर आसा ती म्हळ्यार श्री शांतादुर्गा कुंकळीकारीण प्रसन्न आणि जे फातर्प्या व्हडलें देवूळ आसा शांतादुर्गेलें कुंकळीकारीण जें आसा पळय देवूळ ताचें हें मूळ स्थान. आणि कुंकळे पावल्या उपरांत हे देवूळ तर नक्की सगळ्यांनी पळोवपाकूच जाय. ही जागा जी आसा ती पळोवपाकूच जाय. त्या भायर आनी एक गोष्ट जी हांगासरली खूब म्हत्वाची आसा ती म्हळ्यार रिवॉल्ट. कुंकळेचो रिवॉल्ट 1583 ह्या वर्साचो जो रिवॉल्ट आसा तो म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयभरान विसरपाक जायना. आणि हे जर पळयतले तुमी ताजे जे एक यादस्तीक केल्ले आसा ते जर पळयतले जाल्यार कुंकळची म्युनिसिपालिटी आसा ताच्या फाटल्यान एक बारीकशी जागा आसा थंय येवन मुद्दम ती नांवांय वाचप आणि त्या रिवॉल्टा फाटली सगळी काणी कितें आसा ती आमी माय गोय आमचे संजीव सर जे आसा संजीव सरदेसाय सर तांच्यांनी फूल काणी कितें आसा ताच्या फाटली हे तुमच्या मुखार हाडलेली आसा. तुमी माय गोयच्या एपिसोड्सांनी वचून पळोवपाक शकता. पण आयज आमी आयले ते म्हळ्यार मतदार राजा कार्यावळ घेवन हांगासरले सद्याचे आमदार आसा जे क्लाफासियो डायज. कितें दिसता हांगासरले जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या बद्दल म्हाका पयलीं थोडें कितें सांग. कशी आहा कॉन्स्टिट्युएन्सी, ताजी जियोग्राफिकल हें कितें आसा तें मातशें सांग. कुंकोली इज अ बिग कॉन्स्टिट्युएन्सी. इट स्टार्ट्स फ्रॉम म्हाकाजाना, गिरदोली, चांदोर, मागीर तुका पाड्डे लागता, मागीर थोडो पार्ट ऑफ आंबावली लागता, मागीर कुंकोली पडते. सो इट इज अ बिग हे. बरोबर. एक गोष्ट हांगासर पळयली ती म्हळ्यार खुबश्यो अश्यो जागा आसा गांव आसा जे फाटल्या इलेक्शना म्हणजे 2017च्या इलेक्शनाकूच कुंकळेन इन्क्लूड केल्ले आसा डिलिमिटेशन करून. कशें पळयता हे गोश्टी? ना हे कित्याक जे आमचे पॉलिटिकल लिडर्स आहा न्हू ते आपणा जाय ते भशेन हें करता. एक्चुली सी आतां आमची म्हाकाजाना एरिया कुट्टोरी घालपाक जाताली बट तेणी ते आपणा जाय ते भशेन हें करून जे आपणाक वोट पडटले वो ते भशेन ते सेटींग करून ते हें करता सगळें. मेजर इश्यूज कितें दिसता सावयो हांगासर कितें आसतले लोकांचे आमी विचारयात बट तुमकां कितें दिसता की कितें आसा मेजर इश्यूज म्हळ्यार हिंगा लोक हॅप्पी ना कित्याक लोकां जाय ते डेव्हलपमेंट जालें ना. थोडे डेव्हलपमेंट जाला न्हू वीथ अल्ट्रा मोटीव. आतां फॉर एग्जाम्पल चांदोर आमी पळयला जो रोड अंडर रेल जाला तो जालो कित्याक बिकॉज ऑफ डबल ट्रॅकिंग करपाक जाय म्हणून तो लोकांक जाय म्हूण केलो ना आनी तो हरी केला कित्याक जाता तितले बेगीन डबल ट्रॅकिंग जावपाक जाय. सो तशें जायते कडेन लोक हिंगा कुंकोळ्या आमी पळयला जी हिल कटींग जाता अशें बी म्हूण हें करता. सो गोवोरमेंट कितें जाता लायक TCP गी परमिशन बट लोक कितें म्हणटा बाबा आमी ते सांबाळपा जाय ती आमची ही इकॉलॉजी आमचो एनवायरमेंट आहा न्हू तो आमी सेव करपा जाय. सो हिंग कितें जाता लोकांक कॉन्फिडन्स येनासतना डेव्हलपमेंट घाल म्हणटा. म्हाका दिसता की गव्हर्मेंट जेन्ना आमी फॉर्म करता खंयचे ते कित्या खातीर फॉर्म करता ताचें कारण मेजर म्हळ्यार काय लॉज रुल्स फॉर्म करप आनी हे आमचे जे इकोसिस्टम आसा किंवा जे आमचे नेचर आसा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो एमेंडमेंट बीन करून एक बऱ्या तरेचो सरकार किंवा बऱ्या तरेचें गव्हर्नन्स दिवपा खातीर. जर कोण चुकीचें करता जाल्यार ताजेर एक निर्बंध हाडपा खातीर गव्हर्मेंटान काम करपाक जाय. पूण सावयो बाब जशें म्हणटा तशें गव्हर्मेंटूच समजा जर परमिशनां दिवपाक लागले फॉर हिल कटींग आनी बाकीच्या गोश्टी खातीर जाल्यार ते कशें चलतले. लोकां कडेन विचारुया कितें प्रॉब्लम्स आसात आनी मेजर जशें डबल ट्रॅकिंग चांदोर जशें म्हळ्यार तशें डबल ट्रॅकिंग इश्यू सुद्दां आमी विचारतले लोकां कडेन वयतले उलोवपाक. बाकीचे एरियाजूय कवर करुया कितें लोकांचो मूड आसा कितें आसा ते पळोवया. सावयो या आमी डबल ट्रॅकिंग कित्याक न्हू बिकॉज गोवोरमेंट गोंयांत जाता तितलो कोल हाडूंक सोदता आनी हेजेर लोक एन्टायरली ओपोज आसा. बरोबर. आमी लोकां कडेन जाणून घेवया लोकां कडेन या मेळया आनी पळोवया. सो या सावयो चल.
नमस्कार आणि येवकार तुमकां मतदाराच्या ही कार्यावळ आयज आमी कुंकळ्ळी मतदारसंघ आणि आता सध्या म्हाकाजन हांगासर पावल्या. एक प्रयत्न आसा की ह्या फावटी जेन्ना वोट करतले लोक तेन्ना विचार करून वोट करात. कोण काम करता, डेव्हलपमेंट किंवा विजन कितें आसा ताजें आनी तो खरेंच करतलो काय ना हें सगळ्यात म्हत्वाचें आसा. नाजाल्यार फक्त आमकां आश्वासनां मेळटलीं आनी कामां कांय जावचीं ना काय हो एक मोठो प्रश्न आसा. आमच्या बरोबर एक मानेस आसा. बाई तुमचें नांव? आगोस्तीन. आगुसन बाब, म्हाका सांग, म्हाकाजन हांगासर किंवा कुंकळ्ळी मतदारसंघा बद्दल उलयता आसतना हांव डायरेक्ट स्टार्ट करता. हांगासरले आतांचे जे एम.एल.ए. आसा क्लाफास ते बी.जे.पीन आसा. म्हाका सांगात ते बी.जे.पीन जेन्ना गेले पळय काँग्रेसींतल्यान, लोकांक विचारले विचारूंक ना, लोकांक आवडले आवडूंक ना, कितें कांयच ना लोकांक कांयच ना तेणी इच्छा नासून तींच धांवले डायरेक्ट आनी कसले कामांय केले ना तेणी. आतां कितले रस्त केले तेणी. आतां केले. आतां म्हणजे जाले एक वर्स. ओके. न्ही पूण लोकांक आवडली ही गोश्ट ते बी.जे.पीन गेल्या ती. लोक एगेन्स्ट आसाय तेंची. बी.जे.पी गेले म्हूण. बरोबर. म्हाका दिसता की लोकांक जर विचारनासतना लोक वोट करतना एका पार्टीक जेन्ना वोट करता कितें तरी विचार करून करता आसतले आनी जेन्ना फुटून वयता तेन्ना वायट दिसता. वायट दिसता न्हू ते लोकांकू. लोक मागीर बेजार जाता. बरोबर. बरें, ते म्हणटा की डेव्हलपमेंटा खातीर गेले, विकास करपा खातीर गेले. ही 5 वर्सां कुंकळ्ळी मतदारसंघात विकास जाला? कांय करना सांगना रे. काय कांय करना तेणी. कितें कोत्ताय ते. काय करीत म्हाका सांगा, हांगासर बऱ्या तरेचे साधन म्हळ्यार एम्प्लॉयमेंट म्हणा किंवा एक हेल्थ सेंटर, स्पोर्ट्स अकॅडमी किंवा आर्ट एंड कल्चरा खातीर स्कूल्स किंवा बाकीच्यो अश्यो गोश्टी कितें केले नवीन? म्हाका खबर ना तेश कोन्न केले जाल्यार तेणी. हांव भायर आसलो पयलो. अच्छा, ओके ओके. बरें, हांगासर खुबश्यो आतां पार्टीज सुद्दां इंट्रस्टेड आसा. म्हणजे बी.जे.पी म्हणा, काँग्रेस म्हणा, आप आसा आतां, आमचे रिव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. हांगासर खंयच्या पार्टीक चड सपोर्ट कसो दिश्टी पडटा तुमकां ह्या वाटेक? चोवपा न्यू पार्टी आनी चोवपा न्हू तेंका कोणा तेंका 5 आसा तेंका आनी चान्स दिवपा जाय न्हू. बरोबर. न्यू कोण तरी. हय न्यू हेंका. तो एक कोन्न जाल्यार तसलें जाल्यार मागीर तेंका आनी मेळून फायदो ना. विश्वासूच वयतलो न्ही. आं. म्हाका सांग, सो ह्या फावटी लोकांक चेंज जाय तर हांगासर असो? हय लोक आहा मग लोक पयशे दिल्यार लोक तेंच्या वांगडा वयता तसले लोक आहा. पयशे दिल्यार तेंच्या वांगडा धांवताय ते भाशेन आसता न्हू. बरं, म्हाका सांग, हांगासर कितें मेजर इशू आसा? म्हाका जण हे सायडीक इशूज कितें आसा मेजर? सगळे आरजी हाड हें करूं सोदताय म्हाका आरजी ती उजो. ओके. आरजीच्या फाटल्यान सपोर्ट आसा ह्या? हय लोकां सपोर्ट आहा तेंका. न्यू हाडचोय म्हणटा भुरगीं पासून. ओके ओके ओके. आनी इशूज कितें आसा हांगासर? म्हणजे तुमकां कितें जाय अशें बेगीन जाल्लें? जाय भुरग्यांक काय कोण हँडिकॅप आसा तेंका काम पासून नाय ते. आपणा मनशां लायताय कामां ते भाशेन. च्या अपसांग गेल्यार बेश्टे हें कोत्ता तशें जाताय लोकांचे पेंडींग कामां. बरोबर बरोबर. एक लास्ट प्रश्न, म्हाका सांगा, हांगासर डबल ट्रॅकिंग किंवा कोल इशूचो कितें मोठो हे आसा, फरक पडटा हांगा? तेश कोन्न कांय ना ते. थँक्यू बाय. थँक्यू. आमी सद्या न्यू चांदोर स्टेशन लागीं आसा आनी नोकाजान लेक जी आसा न्ही थंयसर आमी उबे आसा सद्या. ज्या जाग्याचेर उबे आसा तुमी पळोवपाक शकता ही फील केल्ली आसा हालींच आनी सायडीकूच आमचें शेत आसा. एक गोश्ट आमी सदांच म्हणटा की आमकां खूब उदरगत करपाक जाय, खूब डेव्हलपमेंट करपाक जाय. पूण डेव्हलपमेंट खंयच्या लायनीचेर करपाक जाय हो केन्ना कोण उलोवंक ना दिसता. नेचर सांबाळप आनी डेव्हलपमेंट करप दोन दुसऱ्यो गोश्टी आसा. ह्यो अंडरस्टँड जावपाक जाय जे लिडर्स आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी पयलीं. आनी डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना जर ते डेव्हलपमेंट मनशाकूच त्रास जाता, मनशाच्या जिणेचेर लायव्हलीहुडाचेर येवपाक शकता जाल्यार ते डेव्हलपमेंट केन्नाच खंयचोच सायंटिस्ट, खंयचोच एक शिकिल्लो मनीस बरोबर आसा अशें म्हणचो ना. सद्याचें जें डेव्हलपमेंट आसा तें कितें चल्लां हें जाणून घेवया. आमच्या बरोबर मानेस आसा. बाई तुमचें नांव? अगुस्तीन अंता. कितें जालां हांगासर एक्झॅक्टली जें आमी पळयता? एक लेक आसा, एक हांगासर एक वाल म्हणजे एक बांद आसा हांगासर, तशेंच हांगासर माती आतां वतले आनी फील केल्लें आसा. कितें आसा हांगासर प्रॉब्लम? सो हे 2018 चलता जाल्यार ते सायडीन द अदर सायड ऑफ द रिवर सुईस गेट आमच्या हांडीचे ते सायडीन आतां तेणी 2-3 तारखेर आनी 10 तारखेर इतली माती घाल्ली हिंगा आनी हे तोळे नगजण तोळे जे तोळ्याचे हांडी बांदून आमी नगजण शेत रोयताले हे लोकांचे पाड घायले तेणी. दुसरे ही माती तेणी इतली घालून
आमची तोळे आहले ती हांडी पुरोवन येयल्या सारकी. एज अ रिजल्ट तुवें चोयला जातलें हें तें घोर आहा तें चोयला दाखयल्यार हें तें घोर आनी थिंगा आनीक घोर आहा ती ही तर हांडी पुरोयल जाय ती घोरां एक फोळ्याचो वाडोच काबार जातलो. सो दुसरें म्हणल्यार हे लोकांक शेतूय रोवपाक मेळपाचें ना नसलें कसलें ना. आतां इतलें ते फास्ट कोतात आमचे कंप्लेन आसतना सब डिविजन ऑफिसर इन वास्को डिप्युटी कलेक्टर आमकां अजुनूय कांयच ऑब्जेक्शना बाबतींत कांयच सांगलेलें ना वेदर ऑब्जेक्शन्स आर एक्सेप्टेड ऑर रिजेक्टेड नथींग हॅव बीन टोल्ड टू अस. दे जस्ट बुल्ड अस ऑन 2 days ब्रिंगींग अरावंड 60 to 70 trucks एट ए 1 hour ते आमी हाडायले तेन्ना. आनी हें आतां तेणें तोळें पुरोवन आतां आमकां फकत फियर हे तोळे पुरोवन ते आमकां काबार करतले शेतूय रोवपाक मेळपाना जे गव्हर्मेंट म्हणटा शेत रोयात हुंय उदक आसपाचें ना. आनी तेजो रिजल्ट आमी लोकांनी तांकां 11 तारखेर कंप्लिटली स्टॉप केल्यात. पुलीस येयले पुलिसांनी तांकां सांगलें तुमी स्टॉप कर लॉ ऑर्डर लागून आनी आज आमकां परतून पुलिसांनी आपयल्यात आमी वयतात. म्हाका सांग कितें पर्पज आसा असो दिसता तुमकां हांगासर स्टॉप करपाक हांगासर लँड फिलिंग करपाक? हय तेंची इन्फॉर्मेशन प्रमाणे तेणें आमकां प्लॅन बी दाखयले ते 7 प्लॅटफॉर्मां करूंक सोदताले इन 2018. आमी ऑब्जेक्ट करीत आहात ताका हिंगा 7 प्लॅटफॉर्मां कित्याक जाय वा 7 ट्रॅक कित्याक जाय सॉरी 2 प्लॅटफॉर्मां आनी 7 ट्रॅक कित्याक जाय. सो 7 ट्रॅक प्रपोज आसा हांगासर. हय ताका लागून ते लँड एक्वायर करीत रावता. आतां सद्या आमचे कडेन 3 ट्रॅक आहात. आय डोंट नो कित्याक. आमकां एक फियर येता की जुवारी ट्रिब्युटरी येवदान येयल्ल्या आनी कुशवाती रिवर येयल्ली आहा तेजेर बार्जी येवपाक शकतात आनी डेफिनेटली आमी तर आज ओपोज करना. हो कोल हब कोल डंपींग हें तेंचे प्लॅन आहा दिसता लोकांक सगल्यांक दिसला की 7 ट्रॅक करप फकत कोल अनलोडींग लोड करपाक हिंगा आनी कांय ना. आनी ह्या गांवांत आनी मागीर रावचें ना. सध्या जी आमी प्रॉपर्टी उबी आसा न्ही ती एक्वायर केल्या ऑलरेडी लँड फिलिंग करपाक? ही प्रॉपर्टी कुमदादीची ती अजून एक्वायर केली ना. नायदर फाब्रिकान ऑब्जेक्शन हाडला मॅटर इज पेंडींग बिफोर द सब डिविजनल ऑफिसर इन वास्को आनी हेरांनी लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलें. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार ही ऑब्जेक्शनां आसतना तेणी ओवररूल केला अंडर दॅट 1989 एक्ट रेल्वे एक्ट वीच इज दे तेणी पूण म्हाका म्हणूं शकता आनी हांव की भाटकारान थोड्यांनी इंकणू ना कोणेन इंकणू ना तांकां फकत 10% तेणी सेल डीड केल्यात. आज गोंयांत आमी तर भाट इंकतले जाल्यार सेल डीड इज द डॉक्युमेंट नॉट फॉर्म 1 and 14 आनी फॉर्म 1 and 14 तेणी कोणाचें नांव आहा तें तेणी तांकां पयशे दिल्यात आनी अफिदावीत. एक एग्जाम्पल म्हजो तो 62 हे सायडी म्हज्या शपायची प्रॉपर्टी ती तेणी कोणाचें चुकोन फॉर्म 1 and 14 पडले. कोर्ट ऑर्डर आसतना हेणी आमची तेंची प्रॉपर्टी तांकां म्हणजे रेल्वेची प्रॉपर्टी रेल्वेन तांकां पयशे फारीक केला. आय एम फायटींग दॅट केस ऑल्सो. जायत जाण बॉजीस फॅमिली ऑल्सो एकल्याचें नांव आहा थिंगा पूण ताका येद्देर कितले आहा. गोमिसीस फॅमिली ऑल्सो लॉट ऑफ येद्देर लिगल हायर्स दे हॅव नॉट गिवन देम द कन्सर्न. सेल डीड अजून जावंक ना सेल डीड जावचोच ना. यू आर सेइंग दिस लँड हाजी जी फील केल्या ती इलिगल आसा? इलिगल. दीस इज कुमदाद लँड. देर मुखार आहा ती फाब्रिकाची लँड. फाब्रिकान ऑब्जेक्शन हाडलां. दुसऱ्या देल्फीन म्हणटा तेणेंय ऑब्जेक्शन हाडलां. हेरां लोकांनी नांवां म्हाका येना आतां तेणीय ऑब्जेक्शन हाडलें आहा. बरोबर. म्हाका दिसता जर इलिगल आसा जाल्यार एक्शन जावप भरपूर गरजेचें आसा. नाजाल्यार आमचें गोंय म्हणपाचें म्हाका दिसता आनीक फुडें आनीक आमकां कांय हें उरचें ना. बट थँक्यू सर, थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. मतदार राजा ही कार्यावळ घेवन आयज आमी चांदोर हांगासर आसा जे कुंकळे मतदारसंघान येता आनी परत एक फावट सांगपाक सोदता जेन्ना वोट करतले तेन्ना विचार करात. हांगासरले जे आतांचे MLA आसा क्लाफास काँग्रेस सोडून BJPन गेलो. लोकांक आवडली ही गोश्ट आवडूंक ना कितें दिसता? ना आवडलं ना आवडूंक ना तुमकां कितें दिसता? लोकांक आवडोंक ना आनी तो डेव्हलपमेंटाक लागून गेल्लो आज देखून कांयच डेव्हलपमेंट जावंक ना. तुमकां कितें दिसता? कांय डेव्हलपमेंट जालें ना फकत डिस्ट्रॅक्शन जालां चांदोर. डिस्ट्रक्शन ओके. बट लोकांक तांणी विचारलेलें जेन्ना आपूण पार्टी चेंज करता बीन तेन्ना? ना ना आमकां तरी कांय विचारूं ना. हांव ना आनी कोणाकूय विचारलो जाल्यार तेणें एक बारीक मिटींग केलो म्हूण आयकलोलें हिंगा मशरूम गार्डना पूण कितें तेजो डिसिजन ऑर डिस्कशन आशिल्लें? आय एम नॉट श्युअर बिकॉज आय वॉज नॉट प्रेझेंट. आफ्टर दॅट म्हाका सांग तांणी म्हळें की डेव्हलपमेंट करपाक वता विकास करपाक वता म्हणून. दीस 5 years विकास जाला? ना कांयच जालें ना. हांवें म्हणलो ते भाशेन फकत डिस्ट्रॅक्शन जालां. हांव सांगता कित्याक डिस्ट्रॅक्शन हें आमकां दिसचें पडटा रेल्वेचें हें डिस्ट्रॅक्शन जालें तें. आमी तांकां सांगलोलें हिंगा ते हेजें लेवल क्रॉसींग बंद करपा आहलें. लेवल क्रॉसींग बंद करता जाल्यार वयर ब्रीज बांद म्हणलो कित्याक एनी टायप ऑफ व्हेकल कॅन गो ओवर दॅट. तेणी फोर्सान
तो हें केला अंडरपास केला वीच इज जस्ट अबाउट 2.68 मिटर्स हायट. इवन EMR जे एम्बुलन्स पास जायना तितल्यान. आनी तेणी सांगलो आनी दोनूय आटीन तेणी फुटपाथ घालचो म्हणलेले. तिथं आतां स्पेस तेणी पड केल्या तितूंतल्यान 2 व्हेकल सामके डिफिकल्ट पास जाताय आनी लोकांनी हुंच्यान वचपाचें ते आतां बंद करतले. लोक चलोन वयतले हुंच्यानी ते अजून ना ते नो फोरसायट नथींग बुलडॉज केला फकत. विच इज रायट. परत एक पॉयंट तांच्यांनी सांगलो ते अंडरपास जो केला तातूंतल्यान जर एम्ब्युलन्स आनी फायर ब्रिगेड वचूंक शकना जाल्यार इमर्जन्सी खातीर करपाचो फायदो कितें आसा विचार करपाक जाय जेन्ना अशें कितें बांदता तेन्ना. डेव्हलपमेंट विकास जाला ही 5 वर्सां. ह्या 5 वर्सां आमी कांयच डेव्हलपमेंट चोयलें ना आनी फेलिक्सान सांगिल्ले ते भाशेन डिस्ट्रक्शनूच चोयलां. हें आमचें हिंगा तेणें सांगलें डबल ट्रॅका मुखार आपूण कांयच हाडूंक दिवपाचो ना म्हूण. बट डबल ट्रॅकींग सोड आतां सांगता ते भाशेन 7 ट्रॅक्स येवपाचे आहा. आनी इट इज सावन पयलेंच म्हणलें पयलींच मिटींग जालो त्या जाणा MLA घेवन फ्रॉम द रेल्वे ट्रॅक्स टुवर्ड्स द लेक 70 meters एक्वायर जातो म्हूण. एंड you can say that is the reality going to happen because आज देखून तेणी रिटेनिंग वॉल बांधलो ना तेणें ओपन दवरला आनी एक्वायर करपाक. दिस इज वॉट इज आवर फियर दॅट द कोल हब इज गोइंग टू कम ओवर हियर. एंड ऑल्सो आमगे त्या वटेन आनी एक शेतां व्हडलें शेतां द वास्को इज गोइंग टू कम ओवर हियर. वास्को सायडा ते वास्को जावपाची शक्यता. न्यू वास्को जावपाचें हिंगा शक्य आहा. म्हाका दिसता की वी ऑल नो कोलाचे जे बॅड इफेक्ट्स आसा न्ही ते आमकां सगळ्यांक खबर आसा. जर खबर ना जाल्यार रिसर्च प्रत्येक भुरग्यांनी करपाक जाय बिकॉज भुरग्यांनी रिसर्च करून आपल्या आवय बापायक समजोवपाचें. नॉट ओन्ली म्हाका फाटल्या दिसांनी हांव जेन्ना वेळी गेल्लो तेन्ना एक बरी गोश्ट सांगली की जर आपली तकली दुखता जाल्यार आपले पांयूय सारके चलना. सो गोंयान खंयसरूय जर दुखता न्ही जाल्यार आख्खें गोंय केन्ना तरी सारकें रावपाक शकचें ना. सो तुमी विचार करपाची गरज आसा हाजेर. समजा खंयचो एक वाठार अशा तरेचो सफर करता जाल्यार ते केन्ना ना केन्ना तरी आपल्याकूय सफर करचें पडटलें. आतां हांगासर जायत्यो नवीन पार्टीज येता लायक आप येता देन BJP आसा हांगासर काँग्रेसूय आसा आप येता RG येता TMC येता. वॉट यू थिंक कितें जातलें हांगासर. हिंगा म्हाका दिसता ते तरी अलायन्स ओर अंडरस्टँडींग कोण हांवें तरी जायत ते सगळे वोट स्प्लीट करतले आनी परतून BJPकूच चान्स दितले आनी फर्दर डिस्ट्रक्शन वील हॅपन हियर. दॅट इज वॉट सारकें. वॉट यू थिंक सर. वेरी ट्रू. हें तो हे भाशेन आमी सगळे झगडो एकमुखा कडेन झगडोंक रावले. आय एम द बेस्ट म्हूण हांव उबो जालो जाल्यार हें आमी फकत BJPक हिंगा रस्तो दिता इलेक्ट जावन येवपाक आनी कांयच ना. हांगासर नवी पार्टी RG सुद्दां हालीं खूब नेटान हें करता. RGक तशें हांगासर कितें हें आसा. म्हाका तरी दिसना ना ते म्हाका दिसना. ते थोडे भुरगे आहाय ते जे चडशे बोटीर बी काम करताय ते तेंच्या फाटल्यान आहाय आनी UK थोडे आहाय ते फाटल्यान. गोंयच्या भायर आहा ते तेंच्या वांगडा. हय हय हिंगा लोक सामके थोडे आहाय. ओके तुमकां दिसता RGक तशें कितें आहा. See, I don't feel anything, I don't have anything against RG, but आमकां जेन्ना आमकां तेंचो सपोर्ट जाल्लो कोलाक लागून तेणी हुंयच आपल्याचो सपोर्ट दाखोवंक ना. हुंयच कोलाक लागून. आनी वेन वी कॉल्ड इवन मनोज परब वी हॅड कॉल्ड हिम फॉर अ मिटींग where he arrogantly moved away from the meeting without आम सांगलें तुकोडे इतली हें फॉलोवर्स आसा म्हणून आमकां तूं सपोर्ट कर म्हण बिकॉज इट्स द पिपल्स पावर. So which he never, he just moved away from that meeting of ours. He showed his arrogancy that he is not the same for the coal. बरोबर. ताणी डायरेक्ट उठून गेलो तो. उठून गेलो आमच्या मिटिंगेचो. फर्स्ट मिटींग वी हॅड विथ हिम टू सपोर्ट आवर कोल मुवमेंट. हें आमच्यान सांगून जाता. बट दे आर डुईंग कोल रिवॉल्ट मुवमेंट एंड ऑल. Coal revolt, I can say that when I was in Margaon, that also was his promotion. आमी अभिजित प्रभुदेसाय तेज बरोबर आमी हें आमचो यात्रा केल्ल्यो ऑल ओवर गोवा. सो तेन्ना अभिजित वॉज नेवर इन द सेम फ्रंट लायक ही वॉज ऑलवेज बिहायंड. बट हियर इन मारगांव आमी गेले तेन्ना आख्खी आमची लायन एक करूंक लायला एंड देन मनोज फ्रॉम फ्रंट लायक मुखारसान धांवून येयला आनी तेजे फाटल्यान सगळे कॅमेरामॅन धांवता. This I felt this was a promotion for him. It was not a coal promotion. It was his promotion. बरोबर. म्हाका तर खूब बऱ्या तरेन मांडलो हो प्रश्न तुमी आनी बऱ्या तरेन आन्सर दिले. लास्ट क्वेश्चन सर. दीस 5 years ऑफ युअर MLA कशें पळयता तुमी. आमी तेणे तरी कांय डेव्हलपमेंट केलें ना. दॅट इज वन थिंग. वी हॅव सीन सो मच ऑफ डिस्ट्रक्शन हियर. दॅट इज अनदर थिंग. नाव ही इज ब्रिंगींग अनदर ब्रिज ओवर देर. मीन्स ही इज हेल्पिंग द रेल्वेज टू construct a bridge. Construct a bridge over there. So that all these coal trucks will be passing through our heritage village here in Chandor. Do you think you want change? Of course, we need a change. Do you think you want change? Yes, we do need a change. Last
बीजेपीची ही 5 वर्सां गोंयभर कशी पळयता? डिस्ट्रॅक्शन एवरीवे मान सारके ते इतले एडमेंट जाले आमकां म्हणून जाता हे हिटलर आदॉल्फ हिटलर जालोले हाय सगळे आनी कांय ना. हांगासरले आतांचे जे आमदार आसात न्ही क्लाफास ते काँग्रेस सोडून बीजेपीन आयले. लोकांक आवडली ही गोश्ट काय आवडूंक ना कितें? ना आमकां जाल्यार दिसना कित्याक तो पयलो मीन्स म्हूण डेवलप करूंक गेला. डेवलप सद्या चांदर कांय ना तेजें नील आनी ते होकार डेवलप म्हाका दिसता तेंची रेल्वे कोलाप आसात. आमकां लोकांक म्हणटलो सपोर्ट करतलो पूण तेजो कांय सपोर्टू ना आमकां ना. बट लोकांक पयले आसतना ती आवडोकूच ना गोश्ट की तो बीजेपीन गेला म्हणून. ना लोकां हें ना बरो मनीस म्हूण ताका काँग्रेसा इलेक्ट केल्लो लोकांनी आनी ZP आसून हांवें ताका जाय पर्सनली हांवें ताका जाय सपोर्ट केला आनी ZP आसून ताणें काम केल्लें पूण आतां आमच्या चांद्राक कांय ना. बट येता हांगासर असो मेळपाक बीन लोकांक? ताका ऑफिसान तो येता तो कित्याक ऑफिसान लोक आसा आनी पंचायती म्हणटा येयलो ना तो. म्हाका सांगात तेणी म्हळ्यार डेव्हलपमेंट तुमी म्हळ्यार तशें विकास करपा खातीर गेला. विकास जाला हांगा ही 5 वर्सां? ना कांय ना चांदोर म्हणल्यार कांय ना कांयच ना. कितें प्रॉब्लम्स तुमी फेस करता हांगासर? कितें गोश्टी तुमकां जाल्ल्यो जाय? कितें कितें आसा? लायक चांदोर गिड्डोली दोन पंचायत आसाय पूण आमी बरे भाशेन भोंवतात. आमचे कितें चर्च एक आमचे शिमितेर एक गोर अशें आमचें पूण आमकां हे पॉलिटिशियन येवन आमकां डिवायड कोताय. तोच म्हूण न्हू जायते समज न्हू. बरोबर. हय. आनी हांगासर कितें हॉस्पिटल सारक्यो गोश्टी किंवा एक स्पोर्ट्स अकॅडमी म्हणा किंवा बाकीच्यो डेव्हलपमेंट म्हणजे कम्युनिटी डेव्हलपमेंटा खातीर ज्यो गोश्टी जाय त्यो जाल्या हांगा? हें म्हणटा हेचो क्लब हावस देखून आमचे लोकांचे पयशांचे कितें गोवोरमेंटा म्हणटा हेल्प मेळ्ळो तो ZP आसतना हांवें केल्लो पूण तितलें आमचें कांय आजून डेव्हलपमेंट तितलें जालें ना. जावं ना. हांगासर मेजर इशू कोल इशूचो आसा डबल ट्रॅकिंगाचो. तो त्रास जातला हांगासर? हय आमकां मेन म्हणजे कितें कोलाचो आहा आनीक जायतो सिनियर सिटीजन लोक आसता हिंगा तेमकांय जायतो सपोर्ट जाय आमकां. बरोबर. हांगासर आनीक जायत्यो पार्टीज नव्यो येता म्हळ्यार आप म्हणा TMC आसा गोवा फॉरवर्ड हांगासर तशें कांय येना. म्हणजे रिव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. BJP आनी काँग्रेस तर आसात. रिव्होल्युशनरी गोवन्स किंवा आप ह्या पार्ट्यां कडेन कशें पळयता तुमी? ना सद्या आपान जाय डेल्ली केलां पूण गोंयचे आजून कांय तेंचे बेजूच ना न्हू सारको आनी आतां इलेक्शना म्हळ्यार सगळे येसोन तेच माकडां भाशेन येसोन तेच धांवतात. सारकें आं सारकें. हय सारकें न्हू आतां इलेक्शन जाता मागीर ते पोतून थोडे पड हय तूं मागीर थोडे पडय. आनी जे रिव्होल्युशनरी गोवन्स आसा हांगासरूय ते ट्राय करतात. कशें पळयता तुमी? हय आमचो एकलो फ्रेंडूय बसला विल्सन म्हणटा तो भुरगो बरो पूण इट्स न्यू फेसीस लोकांचें आहा न्हू तें वोटींग करपाक. रिव्होल्युशनरी गोवन्स हे पार्टेक किंवा ते गोवा स्वराज पार्टी तेंच्यांनी पावर्ड बाय केल्या. हांगासर कितें आसा तशें कुंकळी हितूर? तितलो बेस तेंगलो आजून तितले बरें भायर सरना न्हू ते अजून सरूंक ना. हय. बरोबर. लास्ट क्वेश्चन म्हाका सांगा 1 ते 10 जर तुका मार्क्स दिवचे जाले तुमच्या MLAक आतांचे कितले मार्क्स दितले? म्हजे जाल्यार ताका 0 डायरेक्ट. झिरो डायरेक्ट कित्याक डेव्हलपमेंट आमच्या चांद्राक कांय ना. रोड इज नॉट अ डेव्हलपमेंट वाय वी आर पेईंग द टॅक्स लायटीचे ते आमी फारीक करतात कितें. लास्ट क्वेश्चन BJPची ही 5 वर्सां पूर्ण गोंयान कशी पळयता? BJP म्हणजे येवन आमच्या गोंयांक काबार केला कितें मेजर प्रोजेक्ट 3 प्रोजेक्ट आमकां नाका पूण हय लिनियर पूण लोकांक नाका पूण तेमकां जाय कित्याक ते म्हणजे डेव्हलपमेंट इट्स नॉट अ डेव्हलपमेंट. ते लोकांक काबार केल्यात आनी कोणाचे पयशे पयलीं म्हणटाले कितें BJP वेरी स्टेट पार्टी पूण म्हाका दिसना. BJP करप्ट पार्टी आनी BJP ऑल पार्टीज आर गूड बट हूज पीपल आर बॅड. पार्टीज आर गुड बट पीपल इनसायड इट इज बॅड. ये इट्स अ बॅड. बरें म्हाका लास्ट क्वेश्चन सांगा हांगासर 2 गोश्टी कोणी निवडून येवं 2 गोश्टी बेग्यान जाल्ल्यो जाय अश्यो खंयच्यो आसतल्यो? पयलीं सद्याक आमकां चांद्रा कोल नाका तेच जाय आनी आमचो चांद्रा म्हणटा आजून डेव्हलपमेंट जालें ना. भुरग्यांक पार्क जाय आनी जायती वस्त आमकां एक ग्रावंड ना पयलीं सद्याक. ग्रावंड ना हांगासर? हय तो एक ग्रावंड आहा तो चर्चीचो चर्च म्हणटा चर्चीक फारीक करूंक पडटा. लोक कितें ऑर्गनायज करतलो जाल्यार कित्याक हांवूय एक टीम घालपी सान मुनिस्टार म्हणून म्हजी गेम आहा हांव ऑल गोवा ऑल इंडिया देखून खेळ्ळे तुमकां ग्रावंड असो काय ना थिंगा एक माटी पर्पस एक कावरी आहा म्हणून तो सारको ना तेजें काम आहा
ते भुरगे फातोर बी आहात आनी तो ग्रावंड हें जाल्लो आहा काम आहा तेजी. म्हाका दिसता हाजेरूय काम करपाची गरज आसा. ग्रावंड किंवा जी साधन सुविधा बेजीक आसा ती दिवप भरपूर गरजेची आसा. थँक्यू भाई, थँक्यू सर व्हेरी मच. थँक्यू. आमी आसा आंबावली हांगासर जे कुंकळी मतदारसंघान येता. पूण इंट्रस्टिंगली ही जागा इतली इंट्रस्टिंग आसा की ही हो जो गांव आसा आंबावली तेजो कांय भाग जो आसा म्हणजे आंबावली फूल केप्यां तालुक्यान येता. पूण आतां सद्या फाटल्या इलेक्शनाच्यान जे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे डिलिमिटेशन जालें तेतूर कांय भाग आंबावलेचो जो आसा तो कुंकळेन घातलो गेलो. आतां सद्या आंबावलेच्या गांवान आसा आमी. हांगासरले जे आमदार आसा क्लाफास ते पयलीं काँग्रेसीन आशिल्ले आतां BJPन गेले. लोकांक आवडली ही गोश्ट आवडूंक ना कितें दिसता? ना आवडली ना ही गोष्ट. डायरेक्ट गेले हय डायरेक्ट लोकांक कळोवपाक तर जाय आसली न्हू आमी बाबा डेव्हलपमेंट आमगे कांय जालें ना तेन्ना आमी BJP वता म्हणून काय सांगूंक बीन तशें सांगू ना. म्हाका सांगा डेव्हलपमेंटाचें नांव सांगलें तेंच्यांनी आमी विकास करपा खातीर केला म्हणून. ही 5 वर्सां विकास जाला हांगा? सद्याक कांय जालें ना. कांयच जावं ना हांगा येता तरी ह्या वाठारांत ते येता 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 येता. बरोबर. डेव्हलपमेंट जालें म्हणल्यार कितें थोडी खंय ब्रीज कितें बांदला तेणी केला बारीक अशें. पूण रस्ते बीन आतां पळयताले आमी मेन रस्ते बीन तुमचो मेन अजून जालो ना म्हणजे सक्शन जालो खंय तो पास जालो खंय म्हणल्यार काम स्टार्ट जालें ना अजुनूच. बरें हांगासर तशी हेल्थ फॅसिलिटी म्हणा म्हणजे एक हॉस्पिटलां बारीक किंवा एक स्पोर्ट्स अकॅडमी भुरग्यां खातीर ग्रावंड म्हणा किंवा स्कुल्स बरे तरेची किंवा बारीक अश्यो इंडस्ट्री खंयच्यो ज्यो कामाक लागूं शकता भुरगे अशें कितें आसा हांगा? सद्याक कामाक आजून कोण ना चड अशे भुरगे म्हणजे शिकले ना भुरगीं चड अशे. शिकले आसा तांकां खंय जाल्यार नोकरी आसा म्हणल्यार दिला एक 5-6 जाणांनी. रिजन कितें शिकले ना म्हणटा तेन्ना? तेन्ना लोक आतां कितें म्हणून सांगू रिजन भुरग्यांचे. आमदार तितूर इंट्रस्ट घेता की बाबा हा लोक शिकपाक जाय घेता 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 हय घेता शिकपाक जाय म्हणून. हय घेता घेता. बरोबर. पूण अशें हॉस्पिटल किंवा ग्रावंड बीन अशें कितें आसा? ना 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 ग्रावंड ना हांगा. हॉस्पिटल बाय हांगा ना आमकां केप वयचें पडटा बावली वयचें पडटा हेल्थ सेंटर म्हणल्यार तुमकां हांगा कशें पंचायती अंडर अशें हांगा कांय ना. म्हाका सांगा कोल इशू जायते कडेन कुंकळेन कोल इशूचो मोठो प्रश्न काडला. हांगासर कोल इशू आसा डबल ट्रॅकिंग? ना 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 हे सायडीक काय लागला? कांय लागना. हय म्हाका सांगा नवीन आनीक जर तुमकां सांगचें जालें की बाबा ह्यो गरजो आसा ज्यो फुडल्यो कोणीय घेवं मागीर निवडून हेणी ह्यो 2 गोश्टी करपाक जाय अशी खंयची आसतली? सद्या मेन म्हणल्यार भुरग्यांक एक ग्रावंड. दुसरी म्हणल्यार हेल्थ सेंटर म्हणटा आमकां लागीं पडटा म्हणटा पयस ना आनीक भुरग्यांक नोकरी कशी. नोकऱ्यो जाय. हय नोकरी सद्या डेव्हलपमेंट सद्या नोकरी कांयच ना. हांगासर तशें इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकाचो कितें प्रॉब्लेम आसा? ना ना प्रॉब्लेम कांय ना कांय ना कांय ना. हांगा न्ही ह्या फावटी आतां खुबश्यो नव्यो पार्टी सुद्दां आयल्या म्हणजे आतां काँग्रेस आनी BJP आसा. आप आयले, TMC आयले, तृणमूल काँग्रेस आयले, मागीर रिव्होल्युशनरी गोवन्स आसा हांगासर. कशें पळयता ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन? सद्या कितें आसा सेंट्रलाक म्हण ती BJP आसा लोक सद्याक तेंच पळोवन पयलीं हें करता न्हू. ना जाल्यार क्रिश्चन लोक आसा आतां चडान चड आमगेला हेका काँग्रेसीक. बरोबर. हांगासर आप किंवा रिव्होल्युशनरी गोवन पयलीं आपाचें उलय आपाचें कितें आसा? तेजी बरें ना कांय ना अशें कांय. आनी रिव्होल्युशनरी गोवन्साक तशें कितें? रिव्होल्युशन आसतली थोडी तरी कित्याक थोडी कोण जाल्यार खंयच्यान आसतलेच न्हू सांगपाक शकना. पूण तुमकां खबर आहा रिव्होल्युशनरी गोवन्साचो हांगासर कोण आसा? ना सद्या कोण येयले ना अजुनूच. काय खबर ना ना. म्हाका सांगा तुमकां दिसता की म्हणजे लोकांचे तुमी उलोवन हे पळयता अशें आयकून ह्या फावटी चेंज जाय म्हणटा लोक कितें दिसता? म्हाका दिसना चेंज जायत म्हणून. BJPकूच जातली काय दिसता म्हाका चड. BJP क्लाफासूच परत. लायफासच कित्याक म्हाका सांग ओवरऑल BJPचें काम गोंयांत तुमी कशें पळयता? BJP सद्या गोंयांत जाला थोडी काम खंयच. कित्याक पळयलें जाल्यार थोडी खंय जालात. केपें एरिया जाला ह्या वाटेन ब्रीज कितें बारीक बारीक केला तेणी अशें म्हणून आनी कांय डेव्हलपमेंट जाला तशें काय आख्खे गोंयचें म्हणटा.
आख्खी गोंयची भरपूर जाल न्हू ब्रीज जावो ब्रीज जाला खूब जाला काम केलात आता ती कोण आली ती कोणी हाडली ती आमकां खबर ना कामां जाल्या. काम जालात म्हाका सांगा हांगासरले जे आमदार आसा क्लाफास कुंकळेचे ते काँग्रेसींतल्यान BJPन गेले. लोकांक आवडली ही आवडोंक ना कितें दिसता? ते कित्याक लोकांक काम करपाक गेले काय कित्याक गेले खबर ना पूण अशें लोक सद्या आतां हालचाल करता म्हणटाय तो काम सद्या बारीक बारीक करता अशें म्हणटाय म्हाका तितली आयडिया ना तितूंतली. लोकांक ही गोष्ट ओवरऑल तुमी पळयतात हांगासर तशें तुमकां कितें दिसता की लोकांक ही गोष्ट आवडली आसतली का आवडोंक ना? तें लोकांनी म्हाज्यान कांय सांगूंक जायना कोण आतां हांगा कितें आसा जायत जाण इलेक्शनां बसपाक हें करताय कोण 4 जाण ती सायडी जाल्यार 4 जाण हे सायडी 4 आनी सायडी आसा अशें तें मागीर तेजो अनुभव म्हाका तितलो ना. तुमकां आवडली? म्हाका आवडलें म्हणल्यार सद्या आमी सद्याक चलताय तशें चलताय न्हू कितें आनी कितें बरें तुमी म्हळें आनी आमच्यान कांय करपाक ना आमगे तशें आहा कित्याक आमी आमगे दुकान अच्छा अच्छा करता हांव ती चॉकलेट विकताय करता आनी कितें करतलो. म्हाका सांगा तेंच्यांनी म्हळें की डेव्हलपमेंट विकास करपा खातीर ते पार्टीन दुसऱ्या पार्टीन गेले BJPन गेले. ही 5 वर्सां विकास जाला? सद्या बारीक बारीक तरी केलें तेणी केला म्हणटा तुमी? हय अशें बारीक बारीक कितें समज तेणी केला. कितें बारीक बारीक म्हणजे कशें बारीक म्हणल्यार कोणाली कसलीं काम कोण जाल्यार कितें वयता नाल्यार अशें केलां म्हाका तितलें दिसना रे पूण लोक म्हणटा अशें कितें करता म्हणटा कितें हालचाल. हांव पूण विचारता तो कितें जाला तो फर्स्ट न्हू आमदार हां हय फर्स्ट आमदार तो म्हणटकीच तो मागीर फर्स्ट आमदार म्हणजे म्हणजे पयली फावट तो हां पयल्या फावट जालो. पयली फावट जालो न्हू तो म्हणटकीच तो कितें लोकांक काम करपा जाय म्हणून गेलो न्हू सद्याक एका BJP रोलिंग पार्टी आसली न्हू सद्या आसा न्हू आतां. हांव डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना अशें डेव्हलपमेंट जितूर हांगासर ग्रावंड बरे तरेचे हॉस्पिटल सारके इंडस्ट्रियल इस्टेट आसात हांगासर पूण तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक इंडस्ट्रीक आनीक मातसो वाव दिवप किंवा गांवचे भुरगे कामाक लागून. अनुभव ना तेजो अनुभव ना म्हाका कित्याक हॉस्पिटल तेणी थिंगा कुंकळेक हें केलां धाकटेंशें ओपन केलां आनी एक तें व्हड अशें कितें तेजें इनॉग्रेशन केलें तेणी बारीक बारीक करता. हय करता तेंच म्हणटा न्हू तुका तेंगे आनी कितें कसले प्रोजेक्ट आनी हांगा तुगेली फायर ब्रिगेड पळय हें पळय IDC थिंग हें केलां ओपन केला. ओपन केला हय. म्हाका सांगा हांगासर कोल इशूचो प्रॉब्लम बीन आसा हांगासर म्हणजे डबल ट्रॅकिंग कोल बीन तुमच्या सायडीक? ना तें म्हाका बरें म्हाका सांगा खुबश्यो नव्यो पार्ट्यो हांगासर आतां येयल्या पळयतात तुमी म्हणजे काँग्रेस आनी BJP तर आसात हांगासर. आप आयली मागीर TMC आसा परत रिव्होल्युशनरी गोवन्स आतां हांगासर हालचाली करता. कशें पळयता ह्या गोश्टी कडेन? सद्या ते कितें आसता कोण कोणा वडचें आसा म्हण सद्या आतां कोण लिडर जाले कोण घेवन भोंवताय हय भोंवताय हेजे पयलीं अशें जातालें पयलीं आतां ही म्हणटा पयली फर्स्ट टायम येयला खंयची ही तुगेली ही रे ती खंयची पार्टी येयली ती आतां नवी येयली ती TMC म्हणटा ती फर्स्ट येयली न्हू तुगेली आप म्हणटा तो पयलीं आसलो म्हणजे हें तेगे दुसरें टर्म जालें. रिव्होल्युशनरी गोवन्सूय हांगासर हे करता हालचाली करता. सद्या आतां कोण म्हणटा हांवें केन्ना पण कोण म्हणटा थंय बॅनर लायलो म्हणून म्हाका कांय खबर ना कोण हांगा आसा म्हणून. पूण रिव्होल्युशनरी गोवन्साक किंवा TMC तेजी म्हाका आयडिया ना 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 तेजी म्हाका आयडिया ना. म्हाका सांगात ओवरऑल BJPचें काम गोंयभर कशें पळयतात ही 5 वर्सां? तें म्हाका तितलें आयडिया ना गोंयची म्हाका ना तितलें हांव तें इंट्रस्ट घेयना तूं आतां विचारता म्हूण सांगता तुका ना खरें सांगता तुका म्हाका इलेक्शना व्हडलें इंट्रस्ट ना. काय प्रश्न तुमकां विचारपाक सोदतालो आतां हालीं तुमच्या हांगासरले जे आमदार आसा क्लाफास ते काँग्रेसींतल्यान BJPन गेले. कितें दिसता आवडली ही गोश्ट आवडोंक ना कितें दिसता? आवडपाचे प्रश्न ना हातून आसा कितें कॅन्डिडेट आमचे कशें काम करता कशें वेव्हार आसा बाकीची आमची कामां कशी केल्ली आसा ते आमकां बरेपणान आमी गेला ऑफिसान केन्ना आमचें काम जावना म्हणना आमची कामां जाल्ली आसा. कोण खंयच्याय पार्टींतल्यान कितें चेंज आसूं मेन आसता कितें आमचे मनशाचेर आसता ती वेव्हार ताचो कसो काम करप कसो वागप कोणा वांगडा कशें करता म्हळ्यार सगळ्यांकूच बरोच आसा तो कोणा वायट ना. फक्त लोकांचें चिंतप कितें आसता की तो आयज काँग्रेसी आशिल्लो तो BJPन गेलो अशें चिंतप आसना
ते कितें आसता सो मनीस म्हणून पळोवप आसता पार्टी रिगार्डलेस बाबा काय ना संबंध काय ना बरोबर बरोबर म्हाका सांगा तेणी सांगलें की डेव्हलपमेंट विकास करपा खातीर पार्टीन गेलो म्हणून कित्याक कामां जावपा जाय लोकांची ही 5 वर्सां किंवा जेन्नाच्यान गेल्या एक 2.5 वर्सां कितें आसा तितूर विकास जाला हय जाला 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 विकास जाला हय जाला विकास जाला कित्याक 2.5 वर्सां काँग्रेसान आसतना तेजी सगळीं कामां ब्लॉक आशिल्लीं कळ्ळें न्ही मागीर तो काँग्रेसी 10 जाणां घेवन ते मर्ज जाले एलोंग विथ डेप्युटी सीएम बाबू कवडेकर कळ्ळें ते आतां 2.5 वर्सां तेंचे ते मागीर कोवीड येलो ते मागीर सगळे थंयचे थंयच उरले तरी पूण कशा टायपची कामां जी आडकोन उरलेली आतां कंप्लीट जाली कंप्लीट तेंचे जालें एक फ्लायओवर केला तेणें कोवीड केअर सेंटर हांगा एमर्जन्सी हेल्थ केअर सेंटर जाला आनी बाकीचे सगळीं कामां जायत आसा रस्ते बिस्ते चालू आसा अजून तरी हय सगळीं कामां चालू आसा हांगासर खुबश्यो आनीक पार्ट्यो नवीन आयल्या तुमी पळयतात एक तर BJP आनी काँग्रेस तर आसात त्या भायर आम आदमी पार्टी आसा TMC आसा रिव्होल्युशनरी गोवन आसा कशें पळयता हे गोश्टी कडेन आमकां तांकां तितली तांची म्हायती ना ती कशे वेव्हार आसा कशें आमी केन्ना मेळूंक ना तांकां ती कितें आमच्या दारां अजून पावले ना की आमकां तेचो वेव्हार बाकी सांगलें हांव फक्त सोशल मिडियाचेर कितें चलता तितलेंच पळयता आयज काल अशें जाला कितें की फक्त झगडा हो हांगाचो हो थंयचो हो अशें करता तशें करता आनी एक गोश्ट हाली जाल्यार की पार्ट्यो बदलप खुबशे ह्या सायडून ते सायडीक ह्या सायडीक आख्खे गोंयभर म्हणटा कशें पळयता ह्या गोश्टी कडेन अशें आसा रे नॉर्मल आसा तशें व्हडलेशें कांय म्हाका दिसना अशें कितें हें आसा म्हणून हांगासर आनी एक पार्टी आसा ती म्हळ्यार रिव्होल्युशनरी गोवन तांच्यांनी आपलो कॅन्डिडेट सुद्दां डिक्लेअर केलो म्हाका दिसता हांगासर आसतलें आमकां अजुनूय खबर ना केला आसतलें तरी पूण पयर आमी पळयल्ले ते डिक्लेअर केल्ले आशिल्ले पूण तेंची अजून कांय हें ना हांगा कुकडे कांय बोवाड ना कळ्ळें न्ही तर आमचे सद्या आशिल्ले आमदार हांगा बरे आसा क्लाफासियो डायस लास्ट प्रश्न म्हाका सांग ओवरऑल BJPचें काम ही 5 वर्सां गोंयान कशी पळयता आसा ओके आसा अशें काम बंद जावं ना केन्ना सगळें काम चालूच आसा अशें ना की खंयचें काम बंद पडलां म्हणून कंटिन्युअस आसा किंवा स्टॉप जाल्ले जाल्यार बी मातशें कितें कोविडा लागून स्टॉप जाल्लें आनी कांय ना तशें काय तशें काय कशें पळयता तूं आसा सगळें बरें चलता अजून हय अजून म्हणजे अजून म्हणजे फुडले जावपाचें आसा न्ही इलेक्शन जातले तरी पूण बट येस तुम्ही जे सांगले खरेंच खूप बरे तरेन उलयले थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं फॉर युअर टायम थँक्यू जाल्यार हांगासरले जे सद्याचे आमदार आसा पळय क्लाफास ते फ्रॉम काँग्रेस BJPन गेले लोकांक आवडली आवडूंक ना तुमकां कितें दिसता आवडली आवडूंक ना कितें आमकां आवडलो ना तुमकां सांगलेलें कितें वयच्या पयलीं बीन अशें कितें म्हटलेलें तुमकां ना कांय सांगूंक ना काय सांग कांय सांगूंक ना आनी गव्हर्मेंट कुंकळ्या कांय जालो ना हय ते म्हणटा की विकासा खातीर गेले डेव्हलपमेंट करपा खातीर गेले ही 5 वर्सां विकास डेव्हलपमेंट जाला हांगा ना कांय जालो ना कांय जालो ना 5 वर्सां कांय जालो ना हांगासर तशें कांयच हें ना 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 तुम्ही हांगासर दिसता बायक चलयता म्हणजे भाडें मारता दिसता एक पायलट म्हणून कसो पळयता तुमी बिझनस तुमचो कितें हांगासर लोकांचें कितें आयकता तुमी? तांकां आमकां भाडें मारपा कांय ना बाजारांत स्टँड ना तो स्टँड थिंगा मुखार आहा बस स्टँड मार्केट हिंगा बस स्टँड हिंगा लोक हिंग वयता लोक हिंगा वयता थिंगा वयता भाडें बी कांय आसना आनी पायलटां खातीर सेपरेट स्टँड बीन असो ना ना स्टँड ना बस स्टँडार सारकें देऊन ना बस स्टँडार सुद्दां तुमकां ना ना ती सायड टॉयलेट सायड आहा मागीर थंय कोण येतलो टॉयलेट सायड कोण येतलो सारकें सगळो रंग तोलो आहा फाल्यां समजा कोणी निवडून येवं तुमकां कितें जाल्लें जाय पयल्यो 2 गोश्टी कितें जाल्ल्यो जाय हांगा तुमकां आमकां बाजार बरो निवड जालो तो पायलटां रिक्षावाल्या सेपरेट अशें करून दिवपा जाय बरो डेव्हलपमेंट जावपा जाय कुंकळ्यां बरें निवड जावपा जाय हो मार्केट आतां न्यू बांदला तो सुरू जावंक ना अजून कितें उरला कितें दिसता तुमकां तेजी म्हाका बरी खबर ना कितें हांगासर न्ही मागीर खुबश्यो पार्टीज आतां आयले एक तर काँग्रेस आनी BJP आसात हांगासर त्या भायर आम आदमी पार्टी तृणमूल काँग्रेस रिव्होल्युशनरी गोवन्स कशें पळयता हे सगळे गोश्टी कडेन ती इलेक्शन आमी पॉलिटिक्स आमी कोण आमी पायलट ते आमी कितें उलयल्यार आमकां लोकांक वायट दिसतलें तेका लागून आमी कांयच उलयना पूण खरें उलोवप वायट दिसता तें बरोबर खरें उलोवप बरें उलोवप आमचें सदां मातशें आहा तें बरें आतां येवं पूण तुमकां दिसता ह्या फावटी चेंज जाय म्हणून आं हे चेंज जावपा जाय हय हय जाय तो जाली चेंज आहा बरोबर आनी बरें कांय जायना हालो चेंज जाता कांय जायना हांगासर न्हय एक पार्टी हाली जी हांगासर कॅन्डिडेट ऑलरेडी डिक्लेअर केला एकूच पार्टी आसा ती म्हळ्यार रिव्होल्युशनरी गोवन पावर्ड बाय गोवा सुराज पार्टी रिव्होल्युशनरी गोवन्स आयकला आसतलें हय तेंच्यांनी एक कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला कशें पळयता हे गोश्टी कडेन चय
मागचे इलेक्शन खबर कांय कळना आमी फकत बाळी मारता आनी कितें बरें ओवरऑल बीजेपीचें काम आख्ख्या गोंयान कशें पळयता तूं बीजेपी या ते 5 वर्सां बीजेपीचे गव्हर्नमेंट कशें पळयता गव्हर्मेंट बीजेपी आसा सगळें म्हारग करून दवरला कांय सवाय ना गव्हर्मेंट आमी गरिबान पायलटान सगळे गरीब लोकांक मरपाचें आसलो लोक खासतलो आमी मरपाचें सादारण लोकांक गरीब लोकांक करप कितें आमी करप कितें भाडे मारला भाड्या लोक म्हणटा 10-20 जाता म्हणटा लोक वचनाय पेट्रोल वाडला ते पळोवचें ना पेट्रोल वाडला डिझल वाडला सगळें वाडला सगळें भांगार जाला कांय सवाय ना ब्रेड दिवंक 5 रुपयान जाला 2 रुपयान तो म्हाका दिसता तेंच्यानी एक उतर सारकें सांगलें की पेट्रोल सुद्दां भांगर जाल्लें आसा बरोबर आसा 100रांक तेकलेले कांय दीस पयलीं कमी केल्या म्हणून फक्त इलेक्शन आसा तो परती कमी आसत जाल्यार परत एक फावट विश्वास वयतलो जेन्ना इलेक्शन सोंपल्या उपरांत परत जर वाडयलें पेट्रोल जाल्यार परत आनीक प्रॉब्लम जावपाची शक्यता आसा बट थँक्यू देव बरें करूं भाई तुमी उलयलें थँक्यू आमी सध्या मतदार राजा कार्यावळ घेवन कुंकळे मतदारसंघात सकाळच्यान आमी आसा आनी जायते लोक आमकां मेळ्ळे येस लोकांक चेंज जाय ही गोश्ट लोकांनी ओपनली खूब जाणांनी उलोवनूय दाखयल्या बट आनीकूय कांय गजाली करुया आमी आमच्या बरोबर मानीस आसा बाई तुमचें नांव किशोर कालेकर किशोर बाब काय प्रश्न विचारपाक सोदता आतां हालींच हांगासरले जे MLA आसा न्ही ते पयलीं काँग्रेसीन आशिल्ले आतां BJPन गेला कितें दिसता तुका लोकांक आवडले आवडूंक ना कितें दिसता BJPन गेला म्हणून तो MLA सांगलेलें कितें जे त्या पार्टीन रावन डेव्हलपमेंट जायना म्हणून तो BJPन गेल्लो पूण BJPन वचून सुद्दां आमकां कुंकळ्यांक जाय त्या भशेन कांय जालें ना मुवमेंट आनी जे कितें कुंकळचे प्रॉब्लेम आसा ते आजुनी पर्यंत ती तशीच आसा बरोबर तुम्ही म्हळ्यार ती एक गोष्ट बरोबर पूण तुका कितें दिसता लोकांक आवडले आवडूंक ना ही गोष्ट की तो BJPन गेला ही आवडले आवडूंक ना कितें दिसता पळोवपाक गेल्यार लोकांनी वोटींग केल्लें कित्याक एखादी चेंज जातलें म्हणा पूण तो मागीर भितर गेलो न्ही पार्टी सोडून तो दुसरे हितूर गेलो पूण तशें जावपाक जायनासलें आमच्या हिशोबान जाल्यार तशें जावपाक जायनासलेलें बरोबर तेणी सांगलें की डेव्हलपमेंट विकासा खातीर गेला तुका दिसता ही 5 वर्सां विकास जाला ना विकासाचें व्हडलेशें तर कांयच ना आजुनी आमचे सद्या कुंकळ्यान आसा तशेंच आसा चेंजीस अशेंच कांयच ना म्हाका सांग कितें तुमकां जाल्लें जाय हांगासर एक नवीन चेंज जाल्लो जाय किंवा तुमकां खंयचे एक प्रोजेक्ट कितें तुमच्यो मागण्यो अश्यो 1-2 तुमकां हांगासर जी जाय गरज आसा अशी कोणी येवं मागीर इलेक्शनाक कितें आसा प्रोजेक्ट म्हणल्यार कितें आसना कुंकळ्यान थोडी आमच्या आजुनी पर्यंत थोडी एक फॅक्टरी आसा त्यो अश्यो आसा तांकां आजुनी तो वास आसता आजुनी पर्यंत रातचो वास येता सकाळ फुडें वास येता ते प्रॉब्लेम आजून खंयच्याच MLAन आनी कोणीच कांय केलें ना एड्रेसूय करूंक ना कांयच केलें ना आजुनी आनी तो आजून पर्यंत तसोच आसा जायती नवीन पार्टीज आतां वयर सरता त्यो म्हळ्यार RG म्हणा किंवा आप किंवा TMC ह्यो नव्यो पार्टी हे आसात हांगासर कशें पळयता हे सगळे जाण रावतना तुमी कशें पळयता मेन म्हटल्यार कितें आसा जाणा गोंयांक आनी आमकां नवे पार्टीची अशी व्हडलीशी गरज ना कित्याक गोंयकार गोंय चलोवंक शकता बरोबर गोंयकार गोंय चलोवंक शकता आनी गोंयकारांक गोंय चलोवपाची कॅपेसिटी आसा नवी पार्टी म्हणटा ती आमकां गोंयांक नाका सद्याक आसा आमचे BJP आसा काँग्रेस आसा आतां तेजे मुखार आनी नवी पार्टी जाता पूण आमचीच गोंयचीच पार्टी एक आसा सद्याक RG म्हणटा एक पार्टी आसा बरी बरोबर तांकां आमी आतां मातशें मुखार हाडूंक सोदता कित्याक तेंची मिटिंगे बरी जाता आनी चड पळोवपाक गेल्यार गोंयकारांचो चड सपोर्ट म्हणटा तो RG पार्टीक आसा कित्याक दिसता तुका RG पार्टी कितें करपाक शकता कितें चेंजीस करपाक शकता हें दिसता ना RGचें मेन म्हणजे एक म्हाका बरें कितें आवडलें जाणा तेंचे जे कोण आसा पळय आतां तेंच्यांनी नवे कोण थोडेशे तेंच्यांनी निवडून काडल्या ते बरे मनीस काडल्या आनी तेंची कसलीच क्रिमिनल केसी ना कांय ना त्या खातीर ती एक पार्टी म्हाका बरी भशेन आवडल्या आनी चड करून म्हाका जाल्यार होप आसा गोंयांक RG कितें जाल्यार करतली आनी RGचो गव्हर्मेंट चड करून गोंयांत जातलो अशें म्हाका अशें दिसता वेल सेड आणि खुबश्यो गोष्टी तुवें सांगल्यो त्यो सुद्दां बरें म्हाका सांग ही 5 वर्सां BJPचें गव्हर्मेंट गोंयांत तूं कशें पळयता BJPचें गव्हर्मेंट पळय आतां आनी पळोवपाचें अशें ना सगळे बारीक जावं व्हडलो जावं खंयचेच मनीस जावं भुरगे जावं कोणूच जावं सगळे जाण मिडिया कडेन टच आसता इन टच मिडियान कितें घडटा कितें फेसबुकाचेर हे ते कशी परिस्थिती जाल्या पळय टॅक्सी ड्रायव्हराचे प्रॉब्लेम मेळावलेचे प्रॉब्लेम अशें आजुनूय पळय सद्या ओल्ड गोवाचे प्रॉब्लेम चालू आसा
अशें फेस अशें प्रॉब्लेम सॉल्व म्हणटा तें जायना. एक गोष्ट म्हाका तुजी खरेंच आवडली ती म्हळ्यार तूं रावता कुंकळे पूण ते एड्रेस केले 2-3 इश्यूज ते म्हळ्यार मेळावलीचे जे वाळपय टॅक्सी इश्यूज बरें गोंयभर कोस्टल आनी खास करून कोस्टल रिजन्स आसा तातूंतल्यान हे जाले ओल्ड गोवाचे इश्यू काडले. काय प्रश्न तुमकां विचारपाक सोदता हालीं तुमचे जे हांगासरले आमदार आसा क्लाफास ते काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेले लोकांक आवडली आवडूंक ना कितें दिसता? ना हेतून तर तुज्यान म्हणोकूच जायना लोकांक आवडली म्हणून कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल लोकांक BJP नाका म्हणून काँग्रेसीक वोटींग दिल्लें पूण आतां काँग्रेसी सोडून जर परतून BJP वयता जाल्यार तूं कोणाकूय विचार कोणूच हॅपी जावचो ना. कोणूच हॅपी ना. कोणूच हॅपी ना. तांणी म्हळें की डेव्हलपमेंट विकास करपा खातीर गेला ही 5 वर्सां विकास जाला हांगा. कोणाचो लोकांचो काय तेजो सी आमकां डेव्हलपमेंट म्हणलें जाल्यार आयज पासून आमी जेन्ना 2017 म्हणलें तें तेन्ना जेन्ना वोटींग जाल्लें तें म्हणल्यार आतां चोयलें जाल्यार डिफरन्स कांय दिश्टी पडना. सो डेव्हलपमेंट म्हणटा जाल्यार आतां तेजो पर्सनल जाला की तो आमकां कितें कळ्ळें तें ताकाच खबर आसतलें. बाकी तो डेव्हलपमेंट एस्पतीक आमची चोवपाक गेल्यार आमकां तोच काँग्रेसीसान BJPकूच वचपाची गरज नाका आसली. आमकां डेव्हलपमेंट म्हणल्यार आमकां व्हडली बिल्डिंगां नाका आमकां सिंपल जें आमचे गांवांत जावं कितें जाय तेंच आमकां तुमी प्रोवायड केलें जाल्यार आमकां दॅट इज सफिशंट आनी कसलो डेव्हलपमेंट जाय आमकां. बरोबर सारकें गूड बरे तरेन तुमी मांडले हे पॉयंट. म्हाका सांग हांगासर आनीक जायत्यो पार्टीज येतात म्हळ्यार आतां BJP आसा काँग्रेस आसात TMC आसा आप आसा RJ आसा कशें पळयता हे सगळे गोश्टी कडेन? पार्टी तर इलेक्शन जेन्ना म्हणटा आसतल्योच पार्टी तेतून दुबावच ना पूण इतले वर्सां आमी आतां 60 वर्सां जालीं आमी लिबरेशन आमी हें सेलेब्रेट करता खरें पूण ते मेरेन फक्त 2 पार्टी आसल्यो काँग्रेस आनी BJP आनी आमचे आदले जे आसले ते फक्त काँग्रेस BJP हेंच घेवन आसले. आतां तेजो फायदो लोक ऑलरेडी बेजारलेले आसा तेंचो फायदो घेवन आतां दुसरी पार्टी भितर सरपा येयल्या. आतां येयली आम आदमी येयली ती तर गेले एका सांग येयल्या आतां TMC येयली आनी रिव्होल्युशनरी गोवन्सी आसा. आतां हेतून आमी चोवपाचें म्हणल्यार कितें आमकां आमी तो ऑलरेडी विटलेले म्हणल्यार कितें आमकां जस्ट फोटोन दवरल्या प्रॉमिसीस केल्या हें करतलो तें करतलो म्हण बट इन रियालिटी ऑन ग्रावंड फिल्ड कांयच ना. सो हेजो फायदो काडपा आतां तुजी आम आदमी पार्टी आनीक TMC येयल्या आनी रिव्होल्युशनरी गोवन्सी आसा तितून. आतां हे कितें प्रॉमीस करता तें आमी चोवपाचें. आतां एज आमी आतांचें जनरेशन हेतून आमी हें धरलां की आमकां प्रॉमिसाचेर म्हणून विश्वास ना. तूं रियालिटी आमकां कितें तें सांग. सो हें आमी आतां पयलीं पळयतलें की तूं प्रॉमिसीस कितलें कर पूण प्रॉमिसीस तूं आयज करता आनी फाटल्यान मागीर तेजी रियालिटी कितें जाता तें आमी ऑलरेडी एक्सपिरियन्स करून जाणा. सो आतां हे पाटी जें कितें जातलें आमी हें मेन चयतलें की बाबा आमकां प्रॉमिसीस नाका तुजे लागीं डू यू हॅव एनी प्रॉपर प्लॅन ते भाशेन म्हळ्यार तुमची ओके आमी हें तुमचें करतलें मागीर तेजे फाटल्यान स्टडी आसा काय ना हो बेश्तो येता आनी हय हो बेश्तो येवन सांगूं वयता विजन कितें आसा तें तुमी स्टडी केलें काय ना हें पळोवपाचो प्रयत्न. एक्झॅक्टली. कोण तुमकां दिसता की हे सगळे भितरले कोण आसतले जे बरे तरेन तुमचें विजन सक्सेस करतले अशें? आतां काँग्रेस आनी BJP तर हांव सायडीनूच दवरता कित्याक आमी ते ऑलरेडी तेंचो आमी बिहेवियर पयलो कसो हें केलो तो हेंकांय BJPक हाडले काँग्रेसीक हाडून हें केलें हें कांय ना. आतां दुसरो ऑप्शन आसा तो आतां आम आदमी पार्टी येयल्या आतां हालीं तर TMC येयल्या हांव नोको TMC 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान कितें करूंक सोदता पळय ते गोंयान कित्याक आम आदमी पार्टी तर गेल्ले फावटीसान आसा आनी रिव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. आतां रिव्होल्युशनरी गोवन्सा जे मेरेन आयकलां फाटले 4.5 वर्सां मेरेन तेंचे एज अ NGO ते चलताले आनी एज थ्रू दॅट तेमी एज अ नॉट बिंग इन टू द पावर तेमी लोकां खातीर ऑन फिल्ड जायते हें केल्या लायक स्किम्स आवट केल्ले आसा तेमी तेंची वेबसायटीर गेल्यार तुमकां कळटलें. सो आतां कंपिटिशन अशें म्हाका दिसता की न्यू आमकां जेन्ना आमी BJP आनी काँग्रेस नाका हे ओल्ड जाले म्हणजे न्यू फेसीस म्हणल्यार आतां आम आदमी पार्टी आनी रिव्होल्युशनरी गोवन्स जाता कित्याक TMC तर वेगळोच दवरता सायडीन. आतां जेन्ना आम आदमी पार्टी आनी रिव्होल्युशनरी जेन्ना म्हणटा जाल्यार आमी एक्चुली आमचे गांवांत येयल्ले कोण तुजे आम आदमी पार्टी येयल्ले आमी तांकां एकूच विचारलें की ओके तुमी इलेक्शनाक बसता बरें आसा तुमचेय प्रॉमिसीस हेच भाशेन जातले जे आमकां काँग्रेसीन आनी BJPन केल्या ते. सो तेंचे वेगळेय तरे जायते आसा पूण आमी तांकां सिंपल विचारलें ओके हे सगळे प्रॉमिसीस सगळीच पार्टी करता जाल्यार आमी तुमचेर विश्वास कसो दवरपाचो. सो अशें तूं आमकां कितें म्हणून सांगपाक शकता की आमी तुजे विश्वास दवरून की आमी ओके आमकां आम आदमी पार्टी जाय ऑर आमकां रिव्होल्युशनरी गोवन्स जाय अशें कित्याक आमी रिव्होल्युशनरी गोवन्साचेंय पळयलें. सो आमकां रिव्होल्युशनरी गोवन्सान तेमी आतां तेंचे जे वर्क फिल्ड आमी चयलां ते प्रमाणे तेमी एक पोगो बील
पोगो बील म्हणून तेमी गोंयकारा पासत हें केलां आनी तेमी आतां रिसेंटली अनावन्सूय केलां की फर्स्ट तेंचो प्रॉमीस आसतलो जेन्ना 22 इलेक्शनान तेंची पार्टी फॉर्म हें जातले गव्हर्मेंट फॉर्म जातले फर्स्ट वील बी द पोगो बील. आतां हे भाशेन तेणें प्रॉमीस केला आतां होय बी प्रॉमीस केला बट म्हणटलो तेय प्रॉमीस करता रिव्होल्युशनरी गोवन्सांनी प्रॉमीस केल्या जाल्यार तूं आम आदमीचे पार्टी विश्वास कित्याक करपाक शकना रिव्होल्युशनरी गोवन्सा प्रॉमिसाचेर विश्वास कित्याक करपाक शकता. पूण डिफरन्स हें आसा की रिव्होल्युशनरी गोवन्सान फ्रॉम लास्ट 4.5 इयर्सान तेमी ऑन फील्ड दाखयलां काम केल्लें आसा. सो हे आतां आमकां डिफरन्स होच पळोवपाचो. आतां हेज्यानी इन डिटेल्स न्हू वयतलो जाल्यार तूं डिपेंड्स आतां तू कितें म्हजे कडेन विचारतलो ते भाशेन आसा. हांव जस्ट तुका ह्या हेजेर म्हाका कळटा की बाबा हां तुमकां एक लागचो जाल्यार एक RG किंवा गोवा स्वराज पार्टी ही चेंज घडोवंक शकता अशें तुका दिसता. म्हाका सांग लास्ट प्रश्न तुमकां विचारता BJPची ही 5 वर्सां गव्हर्मेंट गोंयचें गव्हर्मेंट तूं कशें पळयता? फाटलीं 5 वर्सां तर डिफिकल्ट जातलें एनालायज करपाक. हांव तुका इतलें सांगना हांव जस्ट 2 दिसांची पयलींची खबर सांगता. तुमी सोशल मिडियाचेर चयलां आसतलें कोण बाबूस मनशारा सद्या करंट BJPन आसा. डायरेक्टली ताणें एलिगेट केला हांव नोको रियलिटी कितली आहा ते 70 crores ताणें स्कॅम PWD तो दाखयला. आतां तो प्रेझेंट गव्हर्मेंटाचो तेंचो MLA. आतां तो जर तर सांगता जाल्यार तेतून आपल्याच गव्हर्मेंटाच्या मनशाचेर तो आतां एलिगेशन घालता की PWD जॉब्स आहा ते टोटली सेल केल्या म्हणून. आतां हितून हांवें कितें सांगपाक जाय तुका तेंचोच पार्टीचो मनीस जेन्ना तुका सांगता की हितून 70 crores स्कॅम जाला हांव जस्ट कित्याक काली रिसेंट न्यूज म्हणून तुका इतली फ्लुएंटली सांगूंक शकता जाल्यार तूं म्हाका सांग फुडलें हांव आनी कितें सांगू. एक्झॅक्टली आनी म्हाका दिसता ही खूब इम्पॉर्टंट आनी सिरियस गोश्ट आसा. जॉब स्कॅमाचे उलयले तुमी टॉपीक काडला म्हणून सांगता हांव. एक गोश्ट म्हळ्यार जर सरकारांतलोच मनीस आरोप घालता एका सरकाराच्याच मिनिस्टराचेर जाल्यार ही सगळ्यान व्हडली सिरियस आनी पळोवपा सारकी गोश्ट कितें तरी आसा तें. बरें दुसरी गोश्ट जो रिप्लाय दिलो बाय PWD मिनिस्टर हाजेर म्हाका दिसता कोणीच तातूंत लक्ष दिवंक ना. तें म्हळ्यार रिप्लाय दितना ताणें म्हळें की बाबूश मनसरात आपल्या कडेन जॉबा खातीर आयिल्लो बाबा थोड्या भुरग्यांक जॉब दिवचे म्हणून आनी तें जावंक ना जाल्यार कितें जालें तें हांव नकळो. बट एक गोश्ट म्हाका सांगात की खंयचो MLAन जॉब कित्याक दिवप आनी तांकां कोणें रायट दिलें की कोणाक जॉब दिवप ते. जॉब हे मॅरिटाचेर ताजे सिलेक्शनाचेर ताजे काबिलियताचेर वचपाक जाय इतलेंच खरें. आनी तशें जायना म्हणून गव्हर्मेंटाची जायतीं कामां आमकां परत परत फावटी मारच्यो पडटा कारण जो मनीस थंय बसलेलो आसता तो कोणाच्या तरी फावरान आयला किंवा खंयच्या तरी एलिगेशन जशें जालें की पयशे दिवन बीन अशा तरेन जाल्लो आसता. तेजो लुकसाण जें आसा तें आम जनतेक भोगचें पडटा. जर खंयच्याय हांव जस्ट आर्ट एंड कल्चर ह्या फिल्डान सुद्दां उलोवपाचें जालें जाल्यार कोण जर सावंड इंजिनियर आसा जाल्यार तो सावंड इंजिनियर तितल्या काबिलियतेचो आसपाक जाय तो बरो सावंड इंजिनियर आसपाक जाय ना की कोणाच्या फावरान येयल्लो आसपाक जाय. ह्यो सुद्दां गोश्टी मातश्यो लक्षांत घेवची गरज आसा. आनी जर खंयचोय आमदार सांगता की कोण तरी आपल्या कडेन दुसरो आमदार जॉब दी म्हणून सांगपाक येयल्लो जाल्यार ही सुद्दां खूब सिरियस गजाल आसा. विचार करात हाजेर. बाब थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं तूं उलयलो म्हूण. अँड ही आशिल्ली आयची आमची कार्यावळ मतदार राजा कुंकळे मतदारसंघान. आनी कार्यावळ कशी लागली हे म्हाका नक्की कळयात कारण खुबश्यो गोश्टी आयज आमकां हांगासरले जे लोकल्स आसा तांचे कडल्यान जाणा जावंक मेवळ्यो. आनी येस फुडल्या विकान आनीक 2 दिसांनी परत एक फावट मतदार राजा ही कार्यावळ घेवन आनी एका मतदारसंघान तुमच्या फुड्यान येवया. तोपर्यंत देव बरें करूं. पळयत रावत.